देव बरे दीस दिवं तुमकां गोंयकारांनो। हांव तुमचो सलमान खान। हांव आम आदमी पार्टीचो यूथ विंग वायस प्रेसिडेंट आसा सद्या। आनी आयज जे आसा म्हाका हो व्हिडिओ करचो पडटा कित्याक फाटले 4 वर्सां जेन्ना हांवें पक्ष जॉयन केल्ले तर आमकां तशें कांय फील जावंक नासलें की ही पार्टीचे फुडें कशें आसतलें बिहेवियर। आनी हांवें 4 वर्सां आपल्या म्हापसान भरपूर काम केलें। भरपूर म्हापशेकारांचे जे प्रॉब्लम्स आसा ताका हांवें सोल्युशन हाडून दिलें। तेंचे समस्या तेंचो सुटावो हाडलो आनी तेंच्या खातीर हांवें एक बरो एक म्हणटा न्हू एक ओपोजिशन तयार करून दिलो। आतां जेन्ना हांव शेतकरी जावन हांवें एक कार्यकर्ता हांवें राबला थंय म्हापशे आनी तेजे उपरांत आमी फुडें सरता। एक असो निर्माण जाल्लो आसा वातावरण की पार्टीक म्हाका हांवूच नाका आनी अशे खुबशे जाग्यार जे आसा पार्टीन म्हाका जे आसा सायडलायन केल्ले आसा। प्रेस कॉन्फरन्सा खातीर सुद्दां आपोवपाक पळयनात आनी तसो फेवरेटिजम आनी ग्रुपिजम असो एक निर्माण जाल्लो आसा वातावरण आमच्या पार्टीन। सो असले जे सिट्युएशन आसा असले जो जागो आसा थंयसून म्हाज्या सारको मनीस आमी स्वाभिमानी गोंयकार आनी आमी जे आसा ते असले हेका आमी चेपचे ना आनी कोण आमकां जर चेपोवंक पळयता तर आमी ते सोसून घेवचे ना। म्हाजो लढो आशिल्लो ते गोंया खातीर आहलो गोंयकारा खातीर आहलो ना की कोणाचो गुलाम जावन बसपाचो। हांव जेन्ना आवाज उखलता तर बऱ्या खातीर आमच्या गोंयकारा खातीर उखलतलो। हालीं जेन्ना गोंयान पार्टी हायकमांड पावली तेन्ना हांवें एक प्रश्न विचारलेलो की आमी एलायन्सान वयतले की आमी हे एकटे लढटले। सो तेंचो क्लियर हे आशिल्लो की आमी एलायन्स करचे ना। सो थंय म्हाका फर्स्ट कळून येयलें की हे जे एक्शन आसा पार्टीचे ते दुसरे स्टेटीन सुद्दां ते करता थंय ते हांगा चलचे ना गोंयान आनी गोंयकारा खातीर हो घातक आसतलो। म्हाजो ह्या पार्टीन येवपाचो जो रिजन आशिल्लो तो आशिल्लो सेवा भाव आनी आमचे गोंयची आनी गोंयकारांची सेवा आमच्या म्हापशेकारांची सेवा। तर तो जो म्हाजो लक्ष्य आहा तो खंय तरी सायडीक उरलो। सो म्हणून आयचे दिसा हांव ह्या पक्षासून आनी म्हाजे जे पद आहा तेजून हांव राजिनामो दिता। म्हाजो राजिनामो स्विकारचो। धन्यवाद।